गेल्या कांय म्हयन्यांत गोंयांत उजो लागपाच्या घटनेन वाड दिसून आयला। हालींच एक व्हडली घटना घडली। आरपोरा हांगासरल्या एका नायट क्लबाक उजो लागून 25 लोक मरण पावले। तशेंच वर्साच्या सुरवातीकूच परवडच्या एका रेस्टॉरंटाक उजो लागून सगळे रेस्टॉरंट जळून गेले। नमस्कार आणि येवकार, हांव गौतमी आणि तुम्ही पळयता प्रायम टीव्ही। दवल्ले हांगासरल्या गौलक्ष्मी सॉमिलाक काल रातीकडे उजो लागून सगळे सॉमिल जळून गेले। रातीकडे उजो लागल्या कारणान उजो वराचे वरा वाढत गेलो। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण उजो पालोवपी दळाक सुमार 45,000 लिटर तो उजो पालोवपाक उदक लागले। सॉमिलच्या मालकाचे म्हणणे आसा की सुमार 50 लाखांचे लुकसाण तांकां ह्या घटनेन जाल्लेले आसा। पळोवया पुराय बातमी। कॉल येयलेले हिंदोना गांवोली हे सॉमिल आहा सॉमिलीक उजो लागला म्हणून सो आमी इमिजिएटली येयले आनी फायर फायटींग स्टार्ट केलें फ्रॉम मडगांव फायर स्टेशन पयली गाडी तो सारको शुगर पेट्रोल आहलोलो ते सांगता सगळे फोन जाल्लोले तेंचे सगळे घेवन येयले सॉमिलाक उजो पेटला तो आनी सगळे तेच्या मदेर आनी ती मशिनरी मोल्डिंग करपाची मशिनरी आशिल्ली भितर आनी सगळे हे मोदेर सगळे मोदराचे ते घराक यूज करपाचे सगळे कांब्यो अशे सगळे खायलेले आसा सगळे लासोन गेले आनी आमचे सावताचे गाडी हाडलो वेर्ना उकडले सावड्डे मडगांव देन मोंडा आनी इवन हेडक्वॉर्टर्सान गाडी हाडला आनी फायर फायटींग जालो अशे 100 गाडयो आनी 5 गाडयो व्हरून हाडून मारल्या म्हणजे आमकां उजो अंडर काडला आनी फायर फायटींग इन प्रोग्रेस। कितल्या लागलो उजो खबर उजो लागलो 246 मॉर्निंग तुमकां कॉल येयलें 246 फ्रॉम हेडक्वॉर्टर फायर कंट्रोल रूमांतल्यान कॉल येयली। Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.